शुद्धीच्या बाबरेन सगळे आमी आमचे हात जोडुया आनी तरी एक देवाचो आशिर्वाद मागुया ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी भोगतीनपणान भाग घेवंक. आयज लिब्रामेन सायबिणीक मुखार घालून जेजूच्या वैक मुखार घालून आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. आज हे फिरकोजेन लिब्रामेन सायबिणीची परब व्हडा तोबाजान समोर उरतात. लिब्रामेन सायबिणीची कृपा आनी बेसांवां आमचेर मागतना ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना उंड्या रुपान जेजूचें हाजीरपण आसा म्हूण सोत मानून भक्तीपणान ह्या मिसांत वांटो घेवया. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोनवाल्या बापा, आमचे वेली सोगली विघ्नां पयस कर. अशा आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकूल नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जगरो देव तुज्या सगळ्यांची येता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. डेनियल प्रवादेच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या काळार पोर्जेक राखता तो श्रेश्ठ कुंवर मिंगवेल उबो जातलो. राष्ट्रांत जल्माक आयली तितून तावन दिसती पडूंक ना तसलो तळमड्यांचो काळ येवचो आसा. तो काळ येतच तुजे पोर्जेक मुणगे जांची नांवां पुस्तकार बरयलोलीं आसात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां. देवाच्या उतराक जबाब जातलो ह्या परी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. आनी एकदां म्हणया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारचोणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. हेब्रेवांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. दोरेक यादनीक धार्मीक रिती पाळूंक दिसपट्टी मंदिरान आसता आनी पातकां काडून उडोवंक शोकनांत तसले योद परतून परतून समोर पिता. क्रिस्तान जाल्यार पातकां खातीर एकूच योद्न केलो आनी आतां तो देवाच्या उजव्याक बसला आनी आपल्या दुस्मनांक देव ताच्या पांयां तोळा घेतलो ते घोडयेची वाट पळयत आसा. म्हणटच आपूण पवित्र करता तांकां एकाच योजना वरवीं सासनांक ताणें सोपून केली. सोर पातकांचें बोगसणें मेळ्ळें म्हणटच तांचे खातीर आनीक बेठवण्यो करची गरज ना. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, त्या दिसांनी तो स्वताक येवचो, सुर्याचेर कालोख पडटलो आनी चंद्रीम आपलो उजवाड फालयतलो आनी नेखेत्रां मोलबावेलीं पडटलीं आनी अंतरलार आसात त्यो शक्त्यो खोलखतल्यो. आनी तेन्ना व्हडल्या पदवेन आनी दोबाजान कुपांचेर येतलो मनशाच्या पुताक सगलो लोक देखतलो. आनी तेन्ना तो आपल्या दुतांक धाडून चारूय दिशां वेल्यान प्रिथुमीच्या एके शिमेरतावन स्वर्गाच्या दुसरे शिमेर पर्यान आसतल्या आपणे विचलोल्यांक जमयतलो.
अंजिराच्या झाडाची ही वपार समजून घेयात. त्यो खांद्यो बागवतात आनी तांकां कोंबऱ्यो फुटतात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तेच परी हे पोलेला उपरांत तो लागीं दारा मुर्यांत पावला म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हे सगळे घडले बगोर ही सोसोत अंतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सोरतली पूण म्हजी उतरां कधीच सोरची नात. पूण एकल्याच बापाक भायर रावून आनी कोणाकूच सोर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून त्या दिसाची वा घोडेची खबर ना. जेजू क्रिस्ताचे वर्तमान हे. प्रितीच्या भावा भयणीनो, समजुया तुम्ही 4 दीस जेवण जेलनात. समजुया तुम्ही 4 दीस जेवण जेलनात, उदकूय पिलनात. आनी त्या वेळार कोण एक मनीस येता तुज्या मुखार आनी आपल्या हातांत तो जेवण दवरता आनी दुसऱ्या हातांत तो भांगार दवरता, भांगार. आनी तुमी जेलनात कितले दीस? 4 दीस. तुमी कितें वेचून काडटली? गूड. एकलो म्हणटा भांगार. तुमी कितें वेचून काडटली? जेवण. कित्याक त्या वेळार आमकां चड गरज कोणाची? जेवणाची. 4 दीस जेवंक ना, उदक सुद्दां पिवंक ना. आनी आजच्या पयल्या वाचपात अशीच एक गजाल दानियल प्रवाद्याची. हे दानियल प्रवाद्याक देव विचून काडटा. इस्रायलाचो देव यावे दानियल प्रवाद्याक विचून काडटा आनी सांगता, दानियल प्रवाद्या, हांवें तुका विचून काडला. तुवें म्हजी गोवाय जावंक जाय. तुवें म्हजें नांव परगटूंक जाय. तुवें म्हजो रस्तो, म्हजे परजेक, इस्रायलाचे परजेक तुवें दाखोवंक जाय. ही म्हजी परजा म्हाका विसरत आसा. हे परजेचो हांव इतलो मोग करता आनी म्हाका जाय ही परजा म्हज्या मोगान पडलेली. पूण जेन्ना हो दानियल प्रवादी हो देवाचो मोग परगट्टा तेन्ना त्या काळार हो राजा आशिल्लो आनी त्या काळार राजांक देव म्हूण मानताले परजा. आनी जी परजा जो मनीस राजाक देव म्हूण मानिना ताका काडून कास्त लायताले. आनी कास्तीचें फर्मण म्हणलें कितें? सोंपें. आमी चडशे हांगा गोंया. लेट मी एक्सप्लेन यू. गोंया आमी कोणाची घेरां पळयतात? बैलांची घेरां, रेड्यांची घेरां. दॅट इज वन ऑफ द स्पोर्ट. जायतो लोक येता पळोवपाक. माडांचे उबे रावताय, झाडांचे उबे रावताय, एकमुखल्याचे उबे रावताय, थोडे रेड्या शेंपडी सुद्दां करताय. सो इट वॉज अ कल्चर एट दॅट टायम. दे हॅड अ स्पोर्ट. आनी वो स्पोर्ट कितें? दे हॅड अ बीग कंपाऊंड सराउंडेड बाय वॉल्स. लोक सायडीन रावताले आनी द स्पोर्ट वॉज वाघ म्हणजे कितें? टायगर सोडटाले. आनी जो मनीस चोऱ्यो करता, जो राजाचें आयकना, हो गुलाम ताका दवरला, जेलींत घालून दवरला, त्या मनशाक ते मोदें सोडटाले आनी ते वाघांक सोडटाले. आनी त्या वेळार ह्या मनशान त्या वाघा कडेन झगडपाचें. तो मनीस जिखतलो, तो वाघ ताका काबार करता. दॅट वॉज द स्पोर्ट, एंटरटेनमेंट. नाव द बिगेस्ट एंटरटेनमेंट इज कमिंग ओवर हियर. हो राजा काडटा, हे दानियल प्रवाद्याक काडटा आनी बंदखणीक दवरता. कित्याक तो पळयता, राजा पळयता, हो दानियल प्रवादी ह्या राजाक देव म्हणून मानला. हो दानियल प्रवादी म्हणटा म्हजो एक देव आसा, इस्रायल परजेचो देव आसा म्हणटा. आनी हाकाच लागून राजाक राग येता, बंदखणीक घालता. नाव द स्पोर्ट्स स्टार्ट्स ओवर हियर. आनी आपल्या तो टायगरान, वाघांक तो उपाशे दवरता 2-3-4 दीस. आनी जेन्ना सगळो लोक चाबडी फिवणी मारतात, कुशाकात पळयतात, दानियल प्रवाद्याक जेन्ना तो ह्या मैदानार सोडटा आनी वाघांक सोडटा, तुमकां कितें दिसता? ह्या वाघांनी जे 4 दीस जेवण खावूंक ना
ताणी दानियेलाक कितें करूंक जाय? खावूंक जाय या सोडूंक जाय? खावूंक जाय. आनी त्या वेळार जेन्ना ह्या वागाक सोडटा, दानियल प्रवादी देवाक उलो मारता आनी म्हणटा, म्हज्या सोडवंडरा तुवें म्हाका रचला आनी हांव तुजो मोग करता आनी तुवें म्हाका विसरून काडला. हे पोरशेक तुजे हे सांडलेले पोरशेक तुजो मोग तांकां सांगूंक. आयज ह्या राजा मुखार म्हाका सांडिनाका. आयज तुजी पदवी दाखय. तितलो महान तूं देव आमचो. तुज्या मोगान हांव पडला, तुज्या मोगान हांव नाचता, म्हाका सांडू नाका. आनी ते वेळार प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हे वाग येतात खंय आनी येतात आनी दानियेलाच्या सायडीन खंय ते बसतात. जे बरी आमची सुणी, बरी सुणी जांकां आमी शीत घालतात बरे भशेन येतात. आमी सुणी जेन्ना बसतात तेन्ना आमच्या पांयां लागीं बसतात, शेपडी हालयतात, मोगान बी बसतात. हे वाग बसतात. एन द क्रावड आनी आख्खो समाज जो थंय आशिल्लो तो पळोवपाकूच उरता. हो राजा आख्खोच हैरान जाता. आनी त्या वेळार प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायती बाबा भयण्याचें जिवीत ट्रान्सफॉर्म जाता, कोवेरतेर जाता आनी ह्या इस्रायलाच्या देवाक ती वाखाणूंक लागता. हो भावार्थ आमी आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक जाय. कशे भाशेन आमी भावार्थ आमच्या कुटुंबांत आमी दितलीं काय? आमच्या हातींत कितें आसूंक जाय? रोजानाचें कोंत. जेन्ना आमी चलतात, आमी बासिनी वेतात, ट्रेनी आमी वेतात, आमी देवाक दिनवासूंक जाय. देवा तुवें म्हाका फामील दिल्या, देवा तुवें म्हाका कुटुंब दिला. कितलीं जाण भावा भयणी आसात, आमी पळयतात तांकां कोणूच ना, एकसुरी जीव जियेतात. देवाक आमी दिनवासूंक जाय. देवा तुवें म्हाका बरी भलायकी दिल्या. ह्या गांवांत कितली थोडाय आसा आनी थोडाय आमकां केन्ना केन्ना आमी बरी ना जातात. पूण त्या वेळार देव आमकां सांबाळटा, देव आमकां बरी भलायकी दिता. देवाक आमी दिनवासूंक जाय. हे ताच्या वर्ते देण्या पासत आनी प्रितीच्या बाबा भयणो आनी वर्त्यांतले वर्ते देणे देवान आमकां दिला जावन आसा पवित्र मिसाची भेट. हे पवित्र मिसाचे बलिदानांत आमकां मेवता जेजू क्रिस्त. जेन्ना आमी हो कुमन्यांव घेता, हो कुमन्यांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताचो कूड आनी रगत. जेन्ना हो पवित्र कुमन्यांव हांव म्हज्या हातार घेता, म्हजे जिबेर हांव घेता, हांव जाणा जावंक जाय हांव कोणाक घेता तो. वेन आय गिव यू अ करन्सी, पयशे दिता, तुमच्या हातांत पावंड दिता, डॉलर दिता or rupees दिता. Do you know what the currency is and from which country? No. Do you know the value of that currency? Yes. पावंड कितलो जाला तो हांव नको आता. 100 जाला काय 110 जाला तो. डॉलर कितलो जाला तो हांव नको. But when I receive the Holy Communion on my hand, I need to understand I receive God. God becoming so humble. वो पवित्र देव ह्या पक्क्याच्या जिवितांत, ह्या पक्क्याच्या काळजांत तो आतां येता. वी आर सिनर्स, वी आर डस्ट, वी आर डस्ट. डस्ट म्हळ्यार कितें? धूळ. हांव विसरलो मदें. धूळ. हां, धूळ. फू केल्यार पयस पडटा. सो प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या धुळाचो देवान God has given us a meaning. ह्या धुळाक तेणें एक अर्थ दिला. आपलो उस्कार आमच्या कुडींत ताणें घातला. And we receive the beautiful God in our life. 2 वर्सां फाटीं हे आवयच्या सायबीणमाच्या कुसव्यान जेजू आयलो. The word became flesh. आनी आयज हे पवित्र मिसाच्या बलिदाना वरवीं उंड्याच्या रुपान हो जेजू आमच्या जिवितांत, आमच्या काळजांत येता. सो प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हो सायबीण मायचो आशिर्वाद, लिब्रामीन सायबीण मायचो आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमी घेवया. आनी खेरीतपणान आमच्या बाणावलेच्या गांवांत, म्हजी मामी बाणावलेची, सो हांव त्या गांवचो नातू. तर हे बाणावलेच्या आमच्या गांवांत आनी जंय ती होली ट्रिनिटी आमची फिरगोज आसा, मागुया आमच्या ह्या एकान एक कुटुंबान आमची बाबा म्हणजे थंय आसात आवय बापूय गांवांत तांचेर आशिर्वाद घालूं. आनी आमच्या हांगा जी बाबा भयणी जी गोंयकारां हांगा आयल्यान देवान तांचेर आनी समाजाचेर हो सायबीण लिब्रामीन सायबीण मायचो
आनी जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या समाजांत आनी आमच्या फिरगोजींत आमी मागुया. आमेन. आमची भावार्थाची मागणी लिब्रामेन साहेबिणीच्या हातांत उबारुया. आयज ही परब करत जाल्यार भावा भयणांक रायसिंग गोवन आनी बाणालकारिके तांचे वार धोंद्यार लिब्रामेन साहेबांची मजतीन आशिर्वाद घाल म्हूण देवा लागीं मागुया. Nomar more, curpen tumulole, surves poches aisa, ostre ante ansidoi chesauti. Ana papel. कांटे मुणगे त्रास कोश्ट आनी दूख आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जेजू खुर्सार मरून आमकां सोडवण दिली. कोश्टां वरवीं सूख मेवना आनी कांट्यां शिवाय फुलां आनी फळां. तर हे कांटे फुलां आनी फळां बापाक भेटयतना आमचें सूख दूख बापाक भेटोवया. गोराबो वो कुटुंब इंग्लिशीन आमी फॅमिली म्हणटा. ताचो अर्थ फादर एंड मदर आय लव यू. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक रिती देखीन वाडोवंक आनी भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक हो गोराबो भेटयतना आमचेय गोराबे आमी बापाक भेटोवया. ह्या रेजिस्टार सायबिणीचो रूपकार दिश्टी पडटा, पूण तिच्या जिविताचेर नदर मारून आमचेंय जिवीत तिचे सारकें जावंक आमी हे रेगिस्त आमी बापाक भेटोवया. उंडो आनी दाकाचो रोस. उंडो आनी दाकाचो रोस हे मिसांत जेजूचें मांस रगत बदलता म्हूण आमी सोतमानून आमची काळजां आनी मनां आयती कर म्हूण हो उंडो आनी दाकाचो रोस बापाक भेटोवया.
विश्वासान आनी बाबार्थान आमी सगळीं मोडया लिब्रामेन सायबीण मायचे नवीन आशे मागणे उडगास कोर बाराबो मोडया पनवाली अंकवारी कोणूय तुका शरणा गेला आनी तुजो आला शिरो मागो वचूची मोजूच सोडूंक तुजी चडशी आयला आसतना तुवें ताका सोडलो म्हूण थोडेंच केदून आयकूंक ना हें देव तूं विसरूं नाका तेच विश्वासान आंकवारीच्या अंकवारी मायेक बसून धांवून तुका शरण येता आनी म्हज्या कांताच्या बायका ती रोज तुजी मुखार सरकोड पडटा तुजो पूत तुजी आनी म्हज्या दिसाच्या जिविताच्या तारीख जेजू म्हज्या सोडवणदाराचो खालसान पाटला करूंक सोदता तुज्या मोगान पुताच्या आत्म्याप्रमाणे कोणाकूच बाराय नासतना सगळ्या भावपणाच्या वचांक तरी आसतना दुसऱ्यांक समजून घेवंक आनी खालसान तांकां बसून म्हाका भोव आगोड लागता म्हूण तूं सांगलें तर ही मोगाची आज्ञा सगळ्या म्हाका तुजो स्वता गोंयान माई सगळ्या म्हज्या तांणी नाकांतांनी म्हाका पाव भोव करून म्हज्या मरणाच्या घरांत म्हजी आतांची गरज तुका सांगता तुज्या कालसान घालता म्हाका बरें तें जेजू लागीं मागून जेजूची आनी म्हजे माये म्हजे मागण्याची परवा आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रासांत कायूं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं Noman mure kurpen tumulele sorvespoje taensa osture amite tu sodo an sudoichi fol bun Jesu Moima Bapa ani Putra ani Pavitra Atmya सगळे आमी आमचे हात जोडुया आणि लिब्रामेन सायबीण मायचो आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबान आख्ख्या समाजांत आमी मागुया
उदार काळजान एक तरी हावजी काढून हावजीचे मोल 5 पावंडाक 3 हावजी आणि ताका इनाम कॅश प्राइज आसतलो आणि मागता कोणाकूय हांगासर स्नॅक्स चाव ज्यूस जाय जाल्यार आमच्या कावंटराचेर वचून घेवचे पिलार सिग्नल ते पाद्री जाता तांकां वेगळो 5 and 1 51 5 आणि 8 51 51 दुसरो नंबर सिंगल नंबर 2 फॉक नंबर 2 सिंगल नंबर 2 हांव मागता I take some 36, 3 and so 36. Ami Kyoto 25. We are playing 25. The last number is on your book 28. Number 2 correct. Number 19 correct. Number 33 correct. And number 51. Yeah. House correct. House. Probably important kind of answer. हांगासर कोणाकूय कांतार गावो कितेंय जोक सांगूंक जाय जाल्यार हांगासर येवन कांतार जोक सांगूंक